अरतान तुका सोम्या हरिये बिंबी सर्गी संसारी सरपटता तुझे चरणी मान आणि महिमा आराधन तुका सोम्या मान आणि महिमा आराधन तुका सोम्या सर्गी संसारी सरपोर्ता तुझे चरणी मान आणि महिमा आराधन तुका सोम्या वैजसं हर एक थिंबी तुझे मुखार सरपडूंक जाय म्हणून तूं आशेताय. या संसारांत असलेल्या हर एके रचनेन तुका मान दिवंक जाय म्हणून तूं आशेताय. कित्याक म्हळ्यार तुजे तावन आमी सगळीं आयल्या. आमी जण एकली तुझ्या हाताचें काम आमी तुजी रचना. तूं आमचो रचनार, तूं आमचो पोसणार, तूं आमचो सांबाळणार म्हणून काल त्या काळजान मानून घेवन तुजे विणें आमी अस्कत म्हळ्यार तें सत आमी मानून घेवन तुजे तावन मात्र आमकां आधार येता. तुजे तावन मात्र आमकां बळ येता. तें सत वळखून घेवन तुजे समोर हर एकल्यांनी येवंक जाय आनी थिंबेर पडोवंक जाय. आनी तुका एकल्याक मात्र फवो आसलेलो मान दिवंक जाय म्हणून तो आशेताय. ये जेजू आज आमी हांगासर हे सत वळखून तुजे समोर आमी आसा. तुका आमच्या रचनाराक मान आनी होकलाप देऊन आमी हांगासर आसा. तुजे समोर आमी थिंबेर सरपडल्या आमच्या रचनारा आमचेर तुजे रचनेचेर तुजी दयेची दिस्त घाल. आनी आमकां तुजे रचनेक आमचें जिवीत फुडें व्हरोंक अस्तित्वांत आसूंक आमकां कितें सगळें गरज आसा तें सगळें तुज्या उद्धारपणान तूं आमकां हांगासर तुजे समोर येवन थिंबेर सरपडलेल्यांक फावो कर. आनी कोणा खातीर आमी मागता कितें इरादे आमी हाडून आयल्या, कोणें आमच्या लागीं मागोवंक सांगलां, ताणें हर एकल्यांनी तुका ताचो रचनार म्हणून मानून घेतला. विविध कारणांक लागून ती हांगासर हजर ना, पूण तांच्या काळजा मनांनी ती तुका आराधन करतात. तांच्या काळजा मनान एक व्हड जागो तांणी तुका दिल्लो आसा. तांची ती भक्त तांणी ह्या मुखान देवचो तो मान तूं मानून घे. आनी तांकांय तुजे रचनेक हर एके संगतीन तुजेर वंदोन जियेतल्या तांकां कितें सगळें गरज आसा तें सगळें तूं तांकां फावो कर म्हणून हे जेजू तुजे लागीं आमी कल्तेपणी मागता. वेळा काळा पूर्वी देवा सोवे आसलो देवपण तुजे लिप मनशा कुडके आयलो वेळा
काळा पूर्वी देवा सोबे असलो देवपण तुझे लिपो मुनशा गुड घेऊन आईलो तुवे सांगा तुझो भोगच्या सुरासिलो मान आणि महिमा आराधन तुका सोम्य सर्गी संसारी सरपटा तुझे चरणी मान आणि महिमा आराधन तुका सोम्या वैचसु तुझ्या हरियेके रस्त्यान तुझ्या समोर येऊन थिंबेर सरपडूंक जाय म्हणून तूं आशेताय पूण जैत्या तुझे रस्त्यान थंय आनी प्रमुख जावन तुझ्या सारक्याचो स्वरुपायचो जावन रसलेल्या मनशा जावन तुका मान मेळना जेजू तुका होगळाप मेळना बदलाक तुका तांचे तावन अक्मान मेळटा तुझ्या त्या पवित्र नावांक तुझ्या त्या भोव सोबीत नावांक तुझ्या त्या वर्त्या नावांक मेठा मेठांनी मुनीस अक्मान करचे आसात तांचे जिवीत तुवें आशेवच्या बरे जियोवच्या बदलाक तांचेच कुशेचे जावन ते जियेतात तुका तांच्या रसनाराक वेंगचे बदलाक तांकां तुज्या तावन पयस वडच्या त्या सैतानाक त्या देंवसाराक ते आरावन धरतात तुजे शिस जावन जियोवच्या बदलाक त्या देंवसाराचे त्या सैतानाचे शिस जावन ते जियेतात आयच्या दिसा हे जेजू ह्या संवसारांत आसलेल्या तसल्या मनशां खातीर आमच्या कुटुंबांत असलेल्या तुज्या तान पयस पावलेल्या तुका अक्मान दिवच्या तुका फवो तो मान दिनासतना जियोवच्या त्या हर एक सांद्याक तुजे समोर आमी हाडटांव ये जेजू तूं आमचे भितर नवें काळीज रोसोंक सक्षे तसोलो तूं आमचे भितर नवें मन रोसोंक सक्षे तसोलो तर तुका अक्मान करच्या तुज्या तान पयस सरलेल्या तुज्या वाटांक विरोध जावन चलतल्या अन्य इश्टागात करतल्या संसारांतल्या पाथाक करतल्या संसारांतल्या मेळपणान ते बुडोवन गेल्लेल्या सगळे तांचे जिवीत मेळे केल्लेल्या त्या हर एकल्या की तुज्या समोर आमी हाडटा हे जेजू आमी तुज्या तान पयस गेल्लेल्या मनशां खातीर भुरग्यां खातीर तुज्या रस्त्या खातीर आमी मागता आसतना हे जेजू आमचे जण एकल्याचे मागणे तूं मानून घे आनी तांचे भितर एक बरें काळीज रस म्हणून आमी मागता तांचे भितर एक बरें मन रस म्हणून आमी मागता तुका लागीं सरोंक तांकां साध्य करचें तुका मान दिवंक साध्य करचें तुज्या नांवांक महिमा हाडूंक साध्य करचें एक काळीज एक मन तांचे ते आसा कर तांकां संपूर्ण रितीन परिवर्तन कर तांकां संपूर्ण रितीन बरी कर म्हणून हे जेजू तांच्या समेस्तां पासत आमी मागता आनी प्रत्येक जावन ज्या आवय बापायनी तांच्या भुरग्यां खातीर तांच्या भुरग्यांच्या परिवर्तना खातीर तांच्या भुरग्यांनी हर एक वायटांतल्यान भायर येवच्या खातीर मागोवंक सांगलेलें आसा त्या भुरग्यां खातीर त्या कुटुंबांच्या सण्यां खातीर तुजे समोर आमी तांकां दवरून मागता
तांचे भितर ये जेजू एक बरे मासाचे काळीज रस तांचे जीवित रूपांतर कर, तांचे ते परिवर्तन हाड आणि तुझे कुशेक ताणी तांकांस समर्पण तुझे वाटेन ताणी चलोवंक आणि अशें तुका मान आणि होगलाप तांच्या जिवितांत देऊंक तुझे समोर येऊन ताणी दिंबेर पडोवंक तांकां तूं साध्य कर म्हणून ये जेजू तुझे लागी आमी मागता. निमान्यां त्या जेवना मोगा मंदा मेंदिलो सेवे जीवे सोरो पाईशे साचे तुले निमान्यां त्या जेवना जीवे सोरो पाईशे साचे दुले उंडो वाइन मास रगत तुझे कोडे बदल मुझा उगड़ा साकरात मनोन सोम्यां तुवे शिसांका देश दिलो मान आनी महिमा आराधन तुका सोम्या हरी एक दिवी स्वर्गी संसारी सरपोरता तुझे चरणी आराधन तुका सोम्या आराधन तुका सोम्या अर्गान तुका सोम्या जिजो होग्राप तुका सोम्या जिजो सती तुका सोम्या जिजो जय जय तुका सोम्या जिजो हर सिद्धा तुका सोम्या जिजो वंदिता तुका सोम्या जिजो महिमा तुका सोम्या जिजो आराधन तुका सोम्या जिजो होग्राप तुका सोम्या जिजो महिमा तुका सोम्या जिजो सती तुका सोम्या जिजो वंदन तुका सोम्या जिजो हालेलुया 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 आमी सुमें स्तंभशां मुघल भवनांनी भयणींनो मान आणि महिमा आराधन तुका सोम्या हर एक दिंबी तुझे मुखार सरपडून दी मुगाळ भवानाने भयणींनो जेदना वो जेजू दुसरे पावटी आपल्या वैभवांत येता जेदना वो जेजू दुसरे पावटी वैभवान येता तेदना या जेजूची महिमा तेदना या जेजूची महिमा सगळ्या मनशांक दिसतली प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया मुगाळ भवानाने भयणींनो या संसारांत या जेजूची महिमा एके रितीन लिपल्या एके रितीन लिपोवन आसा हांगा पळया या मुंड्यार कसली महिमा तुमकां दिसता कांय वैभव हांगा दिसता की दिसना महिमा या जेजूचो वैभव लिपोवन आसा आनी कोण लिपोवन आसलेली ही महिमा लिपोवन आसलेलो हो वैभव भावार्थाच्या दिश्टीन पळोवंक शकता गे भावार्थाच्या दिश्टीन कोण ही महिमा पळोवंक शकता गे तो मात्र ताच्या मुखार दिंबेर सरपडता.
जैत्या मनशांक मोगाळ भावान आणि बहिणीनो वैभव हांगासर दिसना, या जेजू थंय दिसना. वैभव खंयसर दिसता तांकां? खंयसर दिसता? संसारार, संसारार दिसता, संसाराच्या ग्रेसकायेंत दिसता, संसाराच्या आकर्षणांत दिसता, संसारात असलेल्या पातकांत दिसता, सोऱ्यात दिसता, पिवानात दिसता, ड्रग्सांत दिसता, असल्या पातकांत वैभव दिसता. आणि त्या दिकून पाटल्यान धांवतात, पाटल्यान धांवतात. हाचे कशें धांवन येनात, हाचे कशें धांवन येनात. कित्याक? कित्याक म्हळ्यार हांगासर ह्या जेजूचो वैभव लिपतो आसा, लिपोवन आसा. पूण मोगाळ भावान आनी बहिणीनो, हो जेजू एक दीस ताचो खरो वैभव, ताचे खरी पदवी, ताचे खरी महिमा सगळे रचनेक तो दाखयतलो, दाखयतलो. आनी तवळ तवळ हर एकलो ताच्या समोर दिंबियर पडतलो, ताच्या समोर दिंबियर पडतलो. मोगाळ भावानो आनी भयणीनो, थोड्यांचो वेळ तवळ उतरल्लो आसूंक पुरो, सम्यांत हांव कितले गे पयस ती पावलेली आसूंक पुरो, तांची नितळाय देव ताच्याच योजनांत करतलो. कोण तवळ जाल्यार ताचो वैभव वळखून, आपली सूख वळखून कोण फाटी येता, हो देव मोगान काकुळतीन ताच्या वैभवान घेतलो. आनी कोण तांची सूख वळखना, सूख वळखून घेवंक तयार ना, तो वळी आसतले मनीस ताचो वैभव स्विकार करूंक इन्कार करतले. सैतानान ताच्या मुठींत दवरलेले, सैतानांचे आयकोवचे ते ताच्या वैभवांतान पयस सरतले. मोगाळ भावान आनी भयणीनो, असलें दुर्गत आमकां येना जावच्याक ह्या जेजू लागीं आमी प्रार्थना करया. ताचो वैभव भावार्थाच्या दृश्टीन आमी सदांच पळोवंक, ताका लागीं आसूंक, प्रमुख जावन आमच्या कुटुंबांत आसलेल्या, आमच्या पवित्र सभेंत आसलेल्या भावार्थ्यांनी भावार्थ सांडी नासतना, संसाराच्या वैभवा पाटल्यान धांवनासतना ह्या सोम्यांत तांणी येवंक, ह्या सोम्यांत थंय आसचो लिपोवन आसचो तो वैभव पळोवंक, आनी ह्या सोम्यांच्या त्या दिसा तांणी तक्षणच म्हळ्यार बरी ह्या सोम्यांच्या वैभवान ताणें रिगोवंक देव तांकां सट्टां फावो करून दी म्हणून आमी मागया. अर्घान तुका सोम्या जेजू, हुगलाप तुका सुम्या जेजू, स्तुती तुका सुम्या जेजू, जय जय तुका सुम्या जेजू, महिमा तुका सुम्या जेजू, आराधान तुका सुम्या जेजू. मोगाळ भावान आनी भयणीनो, आमकां वो देव असलें एक रुपांतर हाडटा ताच्या आत्म्या मुखांतर, ताच्या पवित्र आत्म्या मुखांतर. वो जेजू ताणें बसयलेल्या त्या पवित्र आत्म्या मुखांतर आमचें थंय एक बरें मन, बरें काळीज रचूंक सोदता. आनी त्या देखून मोगाळ भावान आनी भयणीनो, तिमोथेक बरयल्या दुसऱ्या पत्रांत पयल्या अवस्वरांत सातवे वळींत सांग पावल अशें म्हणटा, देवान आमकां भियोंक करता तो आत्मक दिवंक ना, आमकां बळवंत मोगाळ आनी स्वनियंत्रीत करता तो आत्मो दिला. आमकां वो आत्मो दिला जो आत्मो हट्टी मनशांक मोगाळ मनशांक करता, तांच्या जिविताचेर तांच्या वडण्यांचेर नियंत्रणच नातलेल्या मनशांक
आणि वाईटाक सुलाभयन वेचा मनुष्यांक जीवितांत शिस्त म्हणून नातलेल्या मनुष्यांक थोड्यांच्या जीवितांत शिस्त म्हणलीत ना तुमकां कळीत आसा शिस्त म्हणलीस ना थोड्यांक शिस्त म्हळ्यार काले म्हणून अंत गोत्तो ना तांची शिस्त अशी शिस्त तांची शिस्त समजलें गे अशिस्तत तांची शिस्त तसले मनीस आसात तसले मनीस आसात तसल्या मनुष्या मगाळ भवनाने बेनेनो म्हजे वरवीं तुमचे वरवीं समा करूंक जायना म्हाका अनुभव आसा हांवें थोड्या भुरग्यांक थोड्या भुरग्यांनी आवय बापायक म्हज्या सांगता ह्या हाडलेल्या वेळार तांकां सांगूंक तांच्या लागीं उलोवंक तांकां समजोवंक सांगलेल्या वेळार कितलें प्रयत्न थोड्या भुरग्यांक तें केलां म्हणून ना थोडे समजतात करेक्ट जातात त्या कृपेक ते घेतात त्या आत्म्यांक ते घेतात आनी सारके जातात पूण थोडे आसात हांगासर जायत जायत फादर म्हणटात ताज्या परंत वेतात मागीर हांवें फोन करून विचारचें हांव एक फोन करचें कसो आसा तुजो पूत काले म्हणचें फादर काले म्हणचें पळया तांच्या आवय बापायन तावन आमचे तावन कोणायन तावन हें समा करूंक थोड्यांक जायना पूण जेजूक आनी प्रमुख जावन ताणें दिवच्या आत्म्यांक हें साध्य जाता तो आत्मो आसल्या भुरग्यांक नियंत्रणाचेर दवरता या तांच्यो वडण्यो नियंत्रणाचेर दवरूंक तो साध्य करता तांचे थंय शिस्त तो हाडटा आमी पळयता मगळ बाबांनो आनी भयणीनो जर एकलो सोरोप येता तर कितें जाता तो आमाल जाता न्ही गे पिवंडो जाता जर एकलो जंक फूड खाता तर तो कितें जाता तो मोठो मोठो जावन येता ओबेसिटी म्हणटा आमी ती ताचे थंय वाडटा आनी ताचे मुखांतर हेर सगळ्यो पिडा कुडींत उपजातात जर एकलो सदांच वायटच पळयता जाल्यार कितें जाता ताची चिंतनाय वायटच जातात आनी कोणाक पळयल्यार वायटच ताच्या मतींत आनी एकल्या विशांत येता मुखळ बाबांनो आनी भयणीनो जर आमी ह्या पवित्रात्म्यान भरता पवित्रात्म्यान पळयता पवित्रात्म्यांक आशेता आमी पवित्र जाता आमी सगळ्या वायटातान विघ्नातान विंगड जाता पवित्र जावच्या म्हळ्यार असो अर्थ तोच पवित्र म्हळ्यार कितें पवित्र म्हळ्यार विंगड आसचें देवा खातीर विंगड आसचें देवाच्या महिमे खातीर विंगड आसचें देवाच्या त्या वरत्या वैभवा खातीर विंगड आसचें देवाक आमच्या जिवितांत व्हंकळीक मान हाडचे खातीर आमी सगळ्या वायटातान विंगड आसचें ही जावन आसा शिस्त आनी असलें पवित्रपण हाडूंक आमकां हो पवित्रत्मो आदार दिता तर मगाळ बाबांनो आनी भयणीनो आमी समेस्तां उबें रावया हो पवित्रत्मो आमकां ताच्या संपत्तेन बरोवं आमकां गठाय दिवं आनी प्रत्येक जावन जिंकोवन तांच्या वडण्या मुखार तांच्या पातका मुखार विविध रितीच्या अस्कतकाये मुखार कोण ती अस्कत आसांत कोण अस्कत आसांत तांकां सगळ्यांक हो पवित्रत्म आयच्या दिसाक बळवंत कर सक्तिवंत कर शिस्तेचें कर ते सगळ्यांक ह्या जेजूतेन तो ओडून दी म्हणून आमी माग्या गव्यां गीत धड तुझ्या आत्म्यांक धड तुझ्या आत्म्यांक आमचे हात आमी वयर उबारया आमच्या दोळ्या आमी धपया तुझ्या आत्म्या धाड तुझ्या आत्म्या
पण तुझ्या अज्ञात आमचे पापात तुझ्या अज्ञात ताड तुझ्या अज्ञात ताड तुझ्या अज्ञात आमचे ताड तुझ्या अज्ञात ताड तुझ्या अज्ञात ताड तुझ्या अज्ञात आमचे पापा धाड तुझ्या अज्ञात धाड तुझ्या अज्ञात धाड तुझ्या अज्ञात आमचे अज्ञा ये तुझ्या मंदिरा अज्ञा ये मुझा जीविता अज्ञा ये तुझ्या मंदिरा अज्ञा ये मुझा जीविता अज्ञा ये आवाशेता अज्ञा ये आवरा कोनासा अज्ञा ये आवरा कोनासा धाड तुझ्या अज्ञा धाड तुझ्या अज्ञा धाड तुझ्या अज्ञा आमचे बापा धाड तुझ्या अज्ञा धाड तुझ्या अज्ञा धाड तुझ्या अज्ञा आमचे अज्ञा प्रमुख जाऊन आम्ही मागताव जी कोण आत्मिक जीवित जियना ज्या कोणे त्यांचे जीवित त्यांची कूट म्हणली मंदिर बसतायला मेळयला सरितीने तुका येवंक योग्य जल्लो जागो जाऊन ताणी दवरूंक सकना तांचे पासून आम्ही मागताव हे पवित्र आत्म्या तांच्या सुखीची जणवाय तू तांकां दी तांच्या सुखीची करी दूख तांच्या काळजा मनांत येशे कर आणि आमकां जिंकोण तुझ्या स्पिरिताक सरी जावन जी येतात त्या पदकाच्या वडण्यो आमकां सदांच दसून आसतात त्या पदकाक वळोख जायनाशे आमकां पवित्रपणान तूं सदांच सांबाळ हे पवित्रात्म्या तुजें पवित्रपण आमचे थंय आनी प्रमुख जावन ज्या कोणे तांचें पवित्रपण होगडायलां तांचे थंय तुज्या उदारपणान तें पवित्रात्म्या पवित्रपण ती म्हणून तुजे लागीं आमी मागता आनी आमचेर आनी तांचेर तूं देवून ये म्हणून आमी मागता हे देवा हे बापा हे सम्या तुझो आत्मा आमचेर समेसांचे तूं देवय देवय तुझो आत्मो देवय तुझो आत्मो देवय तुझो आत्मो आमचे बापा देवय तुझो आत्मो देवय तुझो आत्मो देवय तुझो आत्मो आमचे देवय तुझो आत्मो देवय तुझो आत्मो देवय तुझो आत्मो आमचे जेसू देवय तुझो आत्मो देवय तुझो आत्मो देवय तुझो आत्मो आमचे आत्म्या ये तुझ्या मंदिरा आत्म्या ये मुझा जीविता आत्म्या ये तुझ्या मंदिरा आत्म्या ये मुझा जीविता आत्म्या ये आवाशेता अज्ञा ये आवरा कोनासा अज्ञा ये आवरा कोनासा हा
Alleluia, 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 ये पवित्र आत्म्या जेतना सुरविल्या पवित्र सभेत शिसानी आणि अहंकार पर्यंत सांगता मागवन तुका जोड घेतलेलो तसोच आता तू मागच्या हर एकल्याक मेळटाय तुझे खातीर आम्ही राखोन आसा कोण तुका मागता कोण तुका आशेता त्या सत्तां तो मेळटाय म्हणा भवर्तान आज आमचे देवोक आणि प्रभूक जाऊन पातकांत असलेल्या हर एकल्या ते देवोक पवित्रपण हगडायलेल्या हर एकल्या ते देवन येऊ आणि तांकां पवित्र करू तांचे ते बरे आणि पवित्र मन आणि काळीज रसोंक आम्ही आपयता हे पवित्रत्न देवन ये हे पवित्रत्न आमकां मेळू के हे पवित्रत्न आमकां गवी रचना करू के हालेलुया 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 अर्घां तुका सुम्या जस होगलाप तुका सुम्या जस स्तुति तुका सुम्या जस जय जय तुका सुम्या जस वंदिता तुका सुम्या जस महिमा तुका सुम्या जस आराधना तुका सुम्या जस वंदिता तुका सुम्या जस स्तुति तुका सुम्या जस वंदन तुका सुम्या जस हालेलुया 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 मुगळ भवनांनी बेनिनो देवाचे मुतवर आम्ही ऐकोव्या जेरेमिया प्रवाद्याच्या पुस्तकांतलें तें वाचा तेन्ना सगळे सेनापती करेयासो पूत जोहन्नान होशेयासो पूत अझरिया आणि सगळो लोक लनंतावन वडा पर्यंत जेरेमिया प्रवाद्याशी आयली ताणें ताका म्हणलें आमची विनंती आयक आमचे पासत आनी ह्या सगळ्या शेष लोकां पासत सर्वेस्परा तुज्या देवा लागीं माग कित्याक जायती आसलेल्या मदली आमी थोडींच उरल्या म्हूण तुज्याच दोळ्यांक दिसता आमी खंयची वाट धरूंक जाय म्हूण सर्वेस्पर तुजो देव आमकां दाखोव जेरेमिया प्रवाद्यान तांकां जाप दिली बरें हांव तुमचें आयकतां तुमचे विनंते प्रमाणे हांव सर्वेस्परा तुमच्या देवा लागीं मागतां सर्वेस्पर तुमचो देव तुमकां दिता ती जाप हांव तुमकां सांगतलो ताणी जेरेमियाक म्हणलें सर्वेस्पर तुजो देव तुजे उदेशी आमकां धाडटा तें उतर आमी पाळ्ळी नांव जाल्यार सर्वेस्परस आमचे विरोध साक्षी जावं जावं तें बरें वा वायट ज्या सर्वेस्पराशी आमी तुका धाडटांव त्या सर्वेस्पराचें उतर आमी पाळतल्यांव कित्याक सर्वेस्परा आमच्या देवाच्या उतराक पाळो दिल्यार आमकां बरेंपण लाभतलें देवाचें उतर हें देवाचें व्हड उपकार आमी समेस्तां बसया मुगळ भवनो आनी भयणीनो जेरेमिया प्रवाद्याच्या पुस्तकांतले भोव आपुरबायेचें उतर आमी आयकलें
सगळो लोक या प्रवाद्या सरशी येता. सगळो लोक प्रवाद्या सरशी येता. केदाळाचो येता. केदाळाचो येता गे म्हळ्यार ह्या उतरांनी आमकां कळीत जाता इज्रायल परजांनी जायकी जायती आसली, तांचो संको अदीक आसलो. पूण ते कितें पळयतात गे म्हळ्यार दीस वेता वेता तांचो संको उणो जाता. दीस वेता वेता तांचो संको उणो जाता आनी तांकां भोगता की अशेंच उणो संको जावन आयल्यार एक दीस आमी अस्तित्वांतच आसचें ना. आनी त्या देखून त्या एका संदर्भार ती जेरेमिया सरशीं येतात. जेरेमिया सरशीं येतात आनी ती वळखून घेतात. कितें वळखून घेतात? तांच्या उतरांनी आमकां कळटा मगाळ भावना बिनून ती कितें वळखून घेतात गे म्हळ्यार तांचो संको उणो जावंक, तांचें अस्तित्व ते दीस वेता वेता ते नाश जावच्या स्थितीक येवंक कारण कितें गे म्हळ्यार, कारण कितें गे म्हळ्यार ती सर्वेस्पराक आयकूंक सुकल्यांत. देवान तांकां प्रवाद्या मुखांत्र ताच्या लोकां मुखांत्र जागवण दिल्ली, जायतें सांगिल्लें तरी ती आयकोनांत. आनी देव मगाळ भवनान बेनीनो एका रितीची शिक्षा दिता. ताची शिक्षा कितें गे म्हळ्यार ती शिक्षा आमी थोड्या पटी भुरग्यांक दिता या दिव्येत कोणा. ती शिक्षा कितें गे म्हळ्यार आयकनांतल्यार, आयकनांतल्यार सांगिल्लें आयकनांतल्यार तांकां तांच्या इतल्याक सोडचें, तांकां तांच्या तितल्याक सोडचें. थोड्या पटी आवय बापायचें मौन येना तांकां सोण सोडूंक येता गे येना. पूण एका बापायक हांवें पळयलां, तो हांगासर आयिल्लो. ताच्या बापायन कितें केलां गे म्हळ्यार ताच्याच कंपनींत त्या पुताक ताणें एक काम करून दिल्लें. आनी बापय त्या पुताक सदांच सांगतलो अळे हांवें तुका काम करून दिलां, म्हज्या वळखीन हें काम तुका मेळ्ळां, हें काम सांबाळ सायबा, बरो करून राव. कांय हांव चिंतां एक वर्स काम केलां गे ना गे तें कालेंगे जावन कालेंगे मोन ताचें मोडून काम सोडून गांवांक आयलां. काम सोडून गांवांक आयलां म्हणून मात्र न्हय थंयसर गांवांत ती आनी कोणासो सांगत कर आनीक तें पाड बुदींक वचून बापायन आवयन सांगिल्लें आयकनासतना जियोन आसल्या ताका ताच्या बापायन म्हळें तूं वस, तूं वस, पूण तुका फाटी स्वागत आसा, स्वागत आसा. केदाळागे म्हळ्यार, केदाळागे म्हळ्यार केदाळातूं बरो जाताय, केदाळातूं सारको जाताय, केदाळा तुजें वायट सगळें तूं सांगताय बरो जावन दाखय बऱ्या कामांक लाग मागीर ये, मागीर ये. पळया सोडलें ताचे इतल्याकच सोडलें तो जबाबदार. देवी थोड्या पटी कितें करता गे म्हळ्यार मगाळ भवनान बीन न्हू इज्रायल परजे कितें करता गे म्हळ्यार आयकनांतलेल्या वेळार, आयकनांतलेल्या वेळार तांचे इतल्याक तो तांकां सोडता. कित्याक सोडता? कित्याक सोडता गे म्हळ्यार तांचे तें आसच्या द्वेशान न्हय, तांणी एक लिसांव शिकचे खातीर, तांणी एक लिसांव शिकचे खातीर. आमी आवय बापायक आयकनांतल्यार ह्या त्या इज्रायल
पर्जेच्या त्या परिस्थितींत जर देवाक ऐकनातलेल्या वेळार देवातान पयस गेल्लेल्या वेळार कितें जाता म्हळ्यार असो अनुभव तांकां जावंक तांचें सूख वळखूंक आनी एक दीस तांणी तांचें सूख वळखून देवातान पयस गेल्ल्या बरोबर असलें सगळें जालां म्हळ्यार तें वळखून तांणी पाटी येवच्या खातीर नास जावच्या खातीर न्हय त्या बापायक त्या पुताक भायर धाडलेल्याचो अर्थ त्या बापायक ताच्या पुतावर द्वेष आसा म्हणून न्हय त्या पुतान बरो जायचें म्हणून इल्लेशें कठीण हें मेट काडचें इल्लेशें काळीज घट करी जें पडटा पूण त्या बापायन तें मेट काडलेलें आसा कित्याक त्या पुताच्या बरेपणा खातीर हांगासरी मगळ भवन आनी बेनिनो देव कितें करता गे म्हळ्यार देव कितें करता गे म्हळ्यार त्या परजेक तांच्यांतल्याक धाडटा आनी आतां इज्रायल परजा अनुभव करता तें कितें म्हळ्यार अळे आमी आतां ल्हान ल्हान जावन येवंक कारण कितें म्हळ्यार आमी देवाच्या उतराक तिरस्कार केला आतां पळया परत्यान तीं पाटी येता आसतना तांचें वारस्य म्हणटात पळय तें बदलता तांचो जिनोसत्व बदलता तांचे उतरांस बदलतात ते कितें म्हणटात गे पळया सर्वेस्परा आमच्या देवा लागीं माग कित्याक जायतीं आसलेल्या मदलीं आमी थोडींच उरल्यां तें तुज्याच दोळ्यांक दिसता आमी खंयची वाट धरूंक जाय म्हूण सर्वेस्पर तुजो देव आमकां दाखोव आतां हे स्थितेक आमी पावल्यां ह्या स्थितींत आतां आमी खंय वचचें कितें करचें वाट आमची सुकल्या येदोळू सुकल्या आतां सुकलेल्या वाटेंत हांव न्हू परत सारक्या वाटेक आमी कशें येवचें तुमी जायते जाण हांव चिंता जी पी एस घालून आयल्यात कोण ना इतल्या पयस जाग्याक येता आसतना न्ही गे थोडे फुडें इल्लीशी वाट सुकल्या कुडल्या जी पी एस तुमकां सांगता तुमी रॉंग वाटेर आसात म्हणून न्ही गे एक गुवोंक सांगता पाटी येवंक सांगता आनी परत तुमकां सारक्या वाटेक घालता आनी थोडे फुडें तुमी ताका आयकनासतना सीदा गेल्या रे मागीर कशेंपणी कर ना तुमकां एका दुसऱ्या वाटेंतल्यान हाण न्हू त्या सारक्या वाटेक हाण घालता पूण तुमचोच वेळ इल्लो पाड जाता आनी कितें म्हणटा तुमचो इल्लो पेट्रोल इल्लो चड खर्च जाता या थोड्या पटेन कितें जाता की म्हळ्यार तुमी दुसऱ्याच खंयच्या वाटेक वेतात थोड्या पटेन जी पी एस सी सूख करता म्हाका गोत आसा दुसऱ्या वाटेर व्हरून थंयसर वाटूच आसना थोड्या पटी तें जी पी एसाचे थोडे समस्या आसात ओके पूण देव मगळ भवन आनी भयणीनो कितें करता की म्हळ्यार परत ताच्या उतरा मुखान ताचे खुशी आमकां कळोवचे मुखान परत आमकां तो सारके वाटेक हाडटा इज्रायल परजेते तो तशेंस करता अखेरेक पळय मगळ भवन आनी बेनिनो इज्रायल परज जाप दिता बरें जावं वायट जावं जें कितें जेजो आमकां कर या देव आमकां शिकयता देव आमकां सांगून दिता तें आमी करता अखेरेक म्हणटात पळय कित्याक सर्वेस्पर आमच्या देवाच्या उतराक पाळो दिल्यार आमकां बरेंपण लाबतलें कितलीं सोबीत उतरां पळय मगळ भावन आनी बेनिनो आमी हर एकल्यान आमच्या मतींत दवरी जंय जाल्लीं आनी ह्या उतरांत तें आमचो विश्वास आमी खंयसय जंय हें उतर आमच्या दोळ्या मुखार आमच्या मतींत तें सदांच आमी दवरूंक जाय आमच्या घरांनी तें आमी बरोवन दवरूंक जाय थोडे फटी सोबीत सोबीत उतरां आमी पळयता आमच्या काराच्या फाटल्यान ह्या विंडशिल्डाच्या वयर आमी घालता न्ही सोबीत सोबीत उतरां हांगासर हें उतर तसलेंच उतर एका प्रमुख जाग्यार बरोवंक योग्य आसलेलें उतर बरोवच्या की चड आमच्या मतींत आनी काळजांत दवरूंक योग्य आसलेलें उतर तें कितें गे म्हळ्यार देवाच्या उतराक पाळो दिल्यार आमकां बरेंपण लाबतलें देवाच्या उतराक पाळो दिल्यार आमकां बरेंपण लाबतलें पूण मगळ भवन आनी भयणीनो आमचें तें कशी सूख जाता देवाचें उतर आमकां बऱ्यापणा कशें व्हरता म्हणून आमकां कळीत आसल्या री जायते पावटी त्या देवाच्या उतराक पाळो दिवंक आमी वसना तें देवाचें उतर आयकना तें विसरोवन सोडता तशेंच जाता हांगासरी आमी पळयता
वस्स अध्याय जेरेमिया प्रवाद्याच्या पुस्तकांतलो अध्याय 42 अध्याय परत आम्ही मुखार सून गेल्यार वेल्यार आमकां कितें कळटा की म्हळ्यार इज्रायल परजा जेरेमिया लागीं सांगता वय आमी तुवें सांगलें आयकता म्हणून आनी उपरांत जेरेमियाक देव उतर दिता सयत तांकां सांगचे खातीर आनी तें उतर जेरेमिया प्रवादी येता आनी त्या लोकां मुखार दवरता पूण लोक कितें करता जेरेमिया प्रवाद्याक आयकना जेरेमिया प्रवाद्याक आयकना बदलाक देवाच्या उतरांक विरोध आसलेल्यांस करता आनी अखेरीक ते इज्रायल परजा परत इजिप्ताक पावता परत इजिप्ताक पावता परत इजिप्ताक पावचें म्हळ्यार कितें मोगाळ भावनान बेनीनो आमकां कळीत आसा इजिप्तांत इज्रायल परजा कश्टाल्ली नसताल्ली फारव्याच्या गुलामपणांत आसली परत इज्रायल परत इजिप्ताक वेचें म्हळ्यार असो अर्थ कितें म्हळ्यार परत आमच्या कश्टांक आमी पाटी वेचें आमच्या गुलामपणांक आमी पाटी वेचें देवाचें उतर पाळता आसतना आमकां बरेंपण मेळटा तसो आनी एक अर्थ असो आसा की देवाचें उतर पाळ्ळें नासलेल्या वेळार आमकां वायट मेळटा आमकां कोटेंपण मेळटा तांच्या उतराक सरी जावन मोगाळ भावन आनी बेनीनो इज्रायल परजेक कोटेंपण मेळ्ळें कित्याक देवाचें उतर आयकूंक आनी त्या प्रमाणे चलोवंक ती चलवाली एक घडी भर आमच्या दोळ्या आमी धंप्या मौन रव्या आमचो देव आमचो सोमी कितले पावटी आमच्या लागीं उलयता कितले पावटी ताचें उतर आमकां आयकाशें करता लाबाशें करता मेळाशें करता घरांनी सुवार्ता वाचता आसतना जावं पुरो आयच्या ह्या दिसा जावं पुरो वैयक्तीक जावन बायबल उक्तो करताना जावं पुरो हर एका आयतारा मिसाक येताना जावं पुरो देवाचें उतर आमकां येता देवाचें एकच एक उतर पुरो मोगाळ भावन आनी भयणीनो आमचें जिवीत बदलूंक आमी पळयता हांव सांत आगोस्तिनांत थंय इतलो कोटो तो जावन आसलो ह्या दुसऱ्या रितीक तो गेल्लो पूण देवाचें उतर काळोखाचें काम अखेर करचो वेळ आयिल्लो म्हळ्यार तें देवाचें उतर ताचें तें बदलावान हाडटा देवाचें उतर आमी स्विकार केल्ल्या वेळार तें आमी घेतलेल्या वेळार तें आमकां बदलयता त्या देवाच्या उतरांक आमच्या काळजांत जागो दिवंक त्या देवाच्या उतरांत आमी संतोश पावूंक तें देवाचें उतर आमच्या घरांत आमच्या भुरग्यांक कोण देवातान पयस आसांत तांकां आयकोवच्या बरीन तें परगटूंक तें आयकना जाल्यारय आमकां तांचें तें एक जबाबदारी आसा म्हळ्यार त्या मनोभावान तें देवाचें उतर तांकां दिवंक देव आमकां आधार दिवंक दी तें देवाचें उतर आमकां मात्र न्हय आमच्या कुटुंबांक आमच्या भुरग्यांक समेस्तांक बरें करून दी म्हणून आमी माग्या तर मोगाळ भावन आनी बेनीनो देवाच्या उतरांक अर्घान दिवन देवाच्या उतरांक होगलाप दिवन देवाच्या उतराक स्तुती आनी मान दिवन आमी गव्यां गीत सर्वसृश्टीगळो स्तुती हाडुतुवे येसुवे निमगे स्तोत्र सुरवेर हांवें सांगिल्लें आसा मोगाळ भावन आनी बेनीनो हर एक रसनेन सोम्यांक स्तुती गावंकूच जाय सोम्या मुखार येवन तो तांचो रसनार म्हणून मानून घेवंक जाय म्हणून देव आशयता तर आमचे हर एकल्यान थावन ताका मान आसलेली स्तुती मेळचे खातीर ताका मान आसलेलो होगलाप मेळचे खातीर ताची कृपा ताचो आधार आमकां उदंड मापान तो दिवं दी म्हणून आमी माग्या आनी हें गीत गव्या सर्वसृश्टीगळो स्तुती हाडुतुवे येसुवे निमगे स्तोत्र आमी सर्वां उबी रव्या
ಸರ್ವ ಸೃಷ್ಟಿಗಳು ಸ್ತುತಿ ಹಾಡುತ್ತಿವೆ ಯೇಸುವೆ ನಿಮಗೆ ಸ್ತೋತ್ರ ಜೀವರಾಶಿಗಳೆಲ್ಲವೂ ಸ್ತುತಿಸುತ್ತಿವೆ ಯೇಸುವೆ ನಿಮಗೆ ಸ್ತೋತ್ರ ಸರ್ವ ಸೃಷ್ಟಿಗಳು ಸ್ತುತಿ ಹಾಡುತ್ತಿವೆ ಯೇಸುವೆ ನಿಮಗೆ ಸ್ತೋತ್ರ ಜೀವರಾಶಿಗಳೆಲ್ಲವೂ ಸ್ತುತಿಸುತ್ತಿವೆ ಯೇಸುವೆ ನಿಮಗೆ ಸ್ತೋತ್ರ ಅಲ್ಲೆಲುಯಾ ಅಲ್ಲೆಲುಯಾ ಹೋಸಾನಾ ಅಲ್ಲೆಲುಯಾ ಅಲ್ಲೆಲುಯಾ ಹೋಸಾನಾ ಸೂರ್ಯ ಸಂತಿರವು ಎಲ್ಲ ತಾರೆಗಳು ಬೆಳಗುತ್ತ ಹಾಡಿದೆ ಸ್ತೋತ್ರ ಬಿಚ್ಚು ಗುಡುಗುತ್ತಲೆ ಅರ್ಪಟಿಸುತ್ತಲೇ ಹಾಡಿದೆ ಯೇಸುವೆ ಸ್ತೋತ್ರ ಸರ್ವ ಸೃಷ್ಟಿಗಳು ಸ್ತುತಿ ಹಾಡುತ್ತಿವೆ ಯೇಸುವೆ ನಿಮಗೆ ಸ್ತೋತ್ರ ಜೀವರಾಶಿಗಳೆಲ್ಲವೂ ಸ್ತುತಿಸುತ್ತಿವೆ ಯೇಸುವೆ ನಿಮಗೆ ಸ್ತೋತ್ರ ಅಲ್ಲೆಲುಯಾ ಅಲ್ಲೆಲುಯಾ ಹೋಸಾನಾ ಅಲ್ಲೆಲುಯಾ ಅಲ್ಲೆಲುಯಾ ಹೋಸಾನಾ ಅಲ್ಲೆಲುಯಾ ಅಲ್ಲೆಲುಯಾ ಹೋಸಾನಾ ಮಗಳ ಪವನನೆ ಬೆನಿನು ಆಮಚೆ ಸುಮ್ಯಾ ಸಮರಮ್ಯ ಆಸಾಂ ಆಮಚೆ ದೇವ ಸಮರಮ್ಯ ಆಸಾಂ ಆಮಕ ಸಕ್ತಿನ್ ಬರ್ಸೋ ತೋ ದೇವ್ आमच्या घरसां पावसो तो देव आमचे थंय काकुळतीची आनी बिरमोतीची दिस्त घालचो तो देव आमकां ताका लागीं आपोवचो देव तो कशें त्या कुर्ड्याक लागीं आपयलें गे तशेंच विविध रितीच्या कश्टांत अनवरांत पिडेंत अडचणेंत आसलेल्या आमकां विविध रितीच्या आकांतांत आसलेल्या आमकां लागीं आपोवचो देव आमकां लागीं आपयता तो आमकां दिवचे खातीर सवस्काय दिवचे खातीर भलायकी दिवचे खातीर आमी आशेवचे आमकां दिवचे खातीर आमच्या दिसपडत्या जिवितांत आमकां गरज असो आधार आमकां दिवचे खातीर तो ताका लागीं आपयता तर मगळ पवन आनी भयणीनो ह्या जेजूक लागीं सरलेली आमी एकडीभर आमच्या गरजां खातीर आमी मागया आमकां गरजांची भलायकी ताचे तावन येवंक दी मोतीचें शांत समाधान आमकां येवंक दी आमच्या जिवितांत आसचें तें सगळें उणेंपण आमच्या कुटुंबाच्या सान्यांत तें आसलेलें उणेंपण आमच्या भुरग्यांत तें आसलेलें उणेंपण ताचे सक्तेन ताच्या मोगान ताचे जतनेन तो भरती करून दी भुरग्यांचें देणें नासतना उणेंपण अनभव करच्या काजारी जोड्यांक ते भुरग्यांचे देणें तो दिवंक दी काजारी जिवितांत मोगा मायपासाचें उणेंपण आसलेल्या थंय ओ मोग मायपास तो भरून दी खंयसर शांती समाधानांक तत्वार आसा थंयसर तो शांती समाधान रास करून रास करिशें करून दी जिंकोन कुरपेतान पयस आसात ज्या कोणे कुरपा होगडावन भातखांत आसात तांकां ही कुरपा तो दिवन
ते कृपेन तो तांका बऱ्या जिविताक लागे हाडून दी. जायत्या जाणांनी तांच्या खातीर तांच्या बऱ्यापणा खातीर मागोंक सांगलेले आसा. कामेलच्या खातीर इज्रायलाचे इंटरव्यू बरे जावचे खातीर आर्थिक अडचणी पैस जावचे खातीर भुरग्यांचो बरो फुडार जावचे खातीर भुरग्यांनी शिकपा ते गुमान देवचे खातीर कामाक लागचे खातीर थोडे भुरगे घरांतच बसलेले आसात कोणाचे आयकनात असल्या भुरग्यां खातीर आम्ही मागया. ओ जेजू तांकां सुटका देऊन दे. तांच्या बांधपासांतले तो तांकां भायर हाडून दी. आनी मगाळ पवन आनी बेनिनो ज्यो गरजो आम्ही हांगासर हाडून आयल्या हे घडीभर त्यो सगळ्यो गरजो भवार्थान आनी विश्वासान ह्या सुम्यांच्या पांयां तळे आमी त्यो दवरया. तो आमकां दिता, तो आमकां फावो करता, तो आमची जतन घेता, तो आमच्या जिवितांतले सगळें वायट पयस करता, सगळें उणेपण भरती करता आनी आमकां शबितायेन राखून सांबाळता. ह्याच भवार्थान ह्याच विश्वासान एक घडीभर आमच्या गरजां खातीर मागून हो वेळ आमी करचुया. सुम्यांचो आशीर्वाद घेऊच्या आयतीन सभ्या सर्वामेंती बेर पड्या गव्या गीत येद्या वडा सक्रमेंत सुम्या जेजू क्रिस्ता या विचित्र सक्रमंता काल तुझ्या कष्टांचो उगडास तुवें आमकां सोडलाय. तुजे सोडवणेचो फळ सदांच आमचे थंय आमी भोगे सारको. तुजे कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिस्तरांक आमी मान करूं. आमकां दयेन फावो कर. जो जियेताय आनी रास करताय ससनांच्या ससना